दुसरो प्लॅटून गोंय पुलिसेचो प्लॅटून. प्लॅटून कमांडर PSI संदीप निंबाळकर. तिसरो प्लॅटून इंडियन रिझर्व बटालियनाचो प्लॅटून. कमांडर PSI सुशांत गाड. प्लॅटून नेवल NCC. प्लॅटून कमांडर कॅडेट दुर्वा शेटे. आर्मी विंग NCCचो फुडलो प्लॅटून वेदांत चांदेकर. प्लॅटून कमांडर आर्मी विंग प्लॅटूनाचे फुडारपण करतात. दुसरो प्लॅटून गोंय पुलिसेचो प्लॅटून PSI संदीप निंबाळकर प्लॅटूनाचे फुडारपण करतात. तिसरो प्लॅटून फुडें सरता IRBNाचो प्लॅटून. PSI सुशांत गाड. प्लॅटून कमांडर. आठवो प्लॅटून कोस्टल पुलिसेचो प्लॅटून. PSI लक्ष्मण गांवस प्लॅटूनाचे फुडारपण करतात. अग्निशमन दळ म्हळ्यारच डायरेक्टर ऑफ फायर अँड एमर्जन्सी सर्व्हिसेसचो प्लॅटून SFO रुपेश सावंत प्लॅटून कमांडर. आणि ज्या तालार ज्या लयेन हो मार्च पास्ट चल्ला तो फुडलो प्लॅटून गोंय पुलिसेचे बँड. ASI फ्रांसिस ग्रेसियस प्लॅटूनाचे फुडारपण करतात. सगळ्यात हुनहुनीत परबी आजच्या खासा सुवाळ्याक आमचे मदीं हजर आसात आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर मिस्टर बाबूश मोन्सेरात, लिडर ऑफ ऑपोजिशन मिस्टर युरी आलेमो, त्याच बरोबर आमदार आणि तशेंच राज्याचे CS मिस्टर कंडावलू, AG पांगम, राज्य प्रशासनातले सगळे अधिकारी, हांगासर जमिल्ले समिस्त स्वतंत्र सेनानीचे वांगडी, म्हज्या माणकुल्या भुरग्यांनो आनी समेस्त गोंयकारांनो, गोंयच्या म्हज्या मोगाळ भाव भयणीक आयच्या ह्या ऐतिहासीक दिसाच्यो परत एकदां हांव खूब खूब परबी भेटयतां. 451 वर्सांची परकी सत्ता सोंपोवन आमच्या वीर झुजाऱ्यांनी धैर्यान, शौर्यान आनी एकचारान गोंय मुक्त केलें ताचो आयज आमी याद काडटा. आयज आमी कश्टान मेळिल्ल्या ह्या स्वातंत्र्याचो अभिमानान वारसदार म्हणून उबे आसात. ज्यांच्या त्यागान बलिदानान मेळिल्लो हो दीस आमच्या खातीर आज खूब महत्वाचो आनी भोवमानाचो आसा. आमी त्या हुतात्म्याक आनी स्वातंत्र्य सैनिकाक परत एकदां आमी याद करता आनी तांचो आदर्श दवरपाचो आमी आज निर्धार करता. गोंयच्या सुटकेची कथा पिळग्यान पिळग्यो आमी धैर्यान एक आमकां देख आसा. 1510 सालांत जेन्ना पोर्तुगीजांनी आपली वसणुकीची हांगासर स्थापना केली तेन्ना सावन गोंयकारांच्या मदीं आशिल्लो प्रतिकाराचो उजो केन्नाच पालवलो ना. सुरवात जाली ती 20व्या शतकात डॉक्टर त्रिस्तांव ब्रागांझ कुन्हा यांच्या फुडारपणा खाली हाणें गोंयचें राष्ट्रवादी संघटीत करपाचें हांगासर थारायलें. ताच्या पयलीं आशिल्ले कुंकळेचो उठाव तसोच डॉक्टर दिपाजी राणे हांचो बंड आनी पेंटोंचे बंड हें आमी याद करपाक जाय. तांच्यांनी पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात खरें म्हटल्यार सगळ्यांत व्हडलो उठाव ह्या 3 हातां केलो. म्हाका सांगपाक खूब अभिमान जाता की ह्या तिनूय कुंकळेचो उठाव, पिंटोचो बंड आनी दिपाजी राणे हांचे बंड हाका गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत सुरवात जालां. हिरवे गुरुजींचें स्मारक पुराय जालां जाल्यार पत्रा देवीचें स्मारक पुराय जावपाच्या वाटेर आसा. गोंय हें सदोदीत 64 वर्सां उपरांतूय बी ह्या स्वतंत्र झुजाऱ्यांक ज्यांच्यांनी गोंय मुक्तीच्या वाटेकारांत आपलें बलिदान दिलें ह्या सगळ्या जाणांक मागीर तो बाळाराय मापारी स्वर्गीय बाळाराय मापारी आसूनी किंवा हेर सगळे फुडारी हांकां सदोदीत याद दवरतले. ह्या आंदोलनाक खरी गती मेळ्ळी ती 1946 वर्सा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया
हांच्या मडगांवांतल्या ऐतिहासीक भाशणांतल्यान तांणी लोकांक उलो मारलो की पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात तुमी सगळे जाण पेटोवन उठात, वंदे मातरम आनी गोंय मुक्तीची चळवळ ही मोठ्या प्रमाणात सुरवात जाली. 15 ऑगस्ट 1947 वर्सा भारत देश स्वतंत्र जालो, बट गोंयाक मुक्ती मेळूंक शकूंक ना. बट तरी सुद्दां खंयसरूच गोंयकारूय फाटीं रावूंक ना आनी पुराय भारतभर आसलेले सत्याग्रही बी हाज्या खातीर नेटात पेटत उठले. 1950 सावन हें आंदोलन आनीक नेटान सुरवात जालें, बट तातूंतल्यान 1955 वर्सा पत्रादेवी हांगासर निशस्त्र सत्याग्रहाचेर पोर्तुगीज सैन्यान केल्लो गोळीबार हें ऐतिहासीक तशें पळोवंक वचत जाल्यार पोर्तुगीजाच्या विरोधात थारलेलें आंदोलन आसतलें. तातूंत शहीद जाल्ले पंजाब हांगासले कर्नल बेनीपाल सिंग आनी कितलेशेच सत्याग्रही हे हातूंतल्यान शहीद जाले. म्हाका सांगपाक खोस भोगता की ह्या शहीद जाल्ल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी म्हणजेच गोंय सरकारच्या वतीन तांकां सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर आनी 10 लाख रुपयाचे मानधन हे तांच्या नजदीकच्या लोकांक दिवपाक शकले. तांकां आमी आयडेंटिफाय करून फाटल्या काळात दिले. अशा पद्दतीत सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी सदोदीत याद करता. निमाणे जेन्ना शांततेचे सगळे मार्ग सोंपले त्या उपरांत 18 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा ऑपरेशन विजय भारत सरकारात सुरवात केलें आनी दुसऱ्या दिसा म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पोर्तुगीजांनी शरणागती पत्करली आनी गोंय स्वतंत्र जालें. गोंय ह्या अखंड भारताचो एक भाग जालो. आमी पळयता की हांगासर तिरंग झेंडो हो मुक्तपणान हुबलो आनी एक नव्या युगाची सुरवात ही तेन्नाच्यान जाली. आमकां याद आसा 1920 दशकांत सावन ही पेंटी पेटयल्ली डॉक्टर टी.बी. कुन्ना हांच्यांनी आनी डॉक्टर 1946तल्यान डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी अखंड अशा स्वतंत्र सैनिकांनी हे स्वतंत्र मुक्त गोंय स्वतंत्र जावपा खातीर आपल्यापणांत सगळ्या जाणांनी कश्ट केले. आमी सातत्यात अशा वेगवेगळ्या गोंयच्या स्वतंत्र सैनिकांचो भोवमान वेळच्या वेळी भारत सरकारात केला. बट फाटल्या वेळार श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी गोंयच्या मुक्ती संग्रामात घेतिल्लो वांटो विशेष करून तेणी द वॉयस ऑफ फ्रीडम ह्या रेडिओ केंद्र चलोवन ह्या पुराय गोंयकारांक ह्या गोंय मुक्ती संग्रामात वांटो घेवपाक सदोदीत प्रेरणा दिली. तांकां पद्मश्री भारत सरकारात दिलें. तांचेंय बी खूब खूब अभिनंदन आनी खरोखरूच ह्या निमित्तात अशाच पद्दतीत गोंयच्या ह्या वांटो घेवपी सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक परत एकदां हांव आदरांजली दिता, श्रद्धांजली दिता. म्हज्या मोगाळ गोंयकारांनो, 1961 सावन पयल्या सरकाराच्या वेळा पासून ते आतां पर्यंत गोंय उदरगतीच्या वाटेर चलत आसा. पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब म्हणजेच दयानंद बांदोडकर हांच्यांनी गोंयची आधुनीक बुनयाद रोयली. गोंयच्या प्रत्येक गांवांतल्यान प्राथमीक शाळा सुरवात केल्यो आनी म्हणून तर गोंयचे मुखेल शैक्षणीक क्षेत्रांत फुडें वचूंक शकले. एग्रीकल्चर आसतलें, इंडस्ट्रियलायझेशन आसतलें, टुरिजम तेद्या वेळार ल्हान प्रमाणांत काय आसना. त्या वेळार सुरवात केल्ली बुनयादीचो फातर आज आमकां सगळ्या जाणांक पळोवपाक मेळटा. आनी खऱ्या अर्थात आमी पळयता की आधुनीक गोंयचो जर फावंडेशन कोणी घातलो आसतलो तर ते स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी आनी तांच्याच कार्यकाळात सुरू जाल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या डबल इंजीन सरकाराच्या कार्यकाळात आमी पुराय करपाक शकले. हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन ह्या सगळ्या खातीर ह्या डबल इंजीन सरकाराचे प्रणेते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकांय बी हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव परबी भेटयतां आनी तांकांय हांव धन्यवाद म्हणटा. सगळ्यांत म्हटल्यार आमी पळयता की गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी सदोदीत एक पावल बाकीच्या राज्यां पेक्षा फुडें आसा. 14 वर्सां उसरा स्वतंत्र मेळोन सुद्दां आमी 100% लिटरसी पुराय करपाक शकले. 100% आमी जशें म्हणटा की हर घर नल से जल आसतलें, हर घर बिजली आसतली, हर ग्राम सडक आसतलें. ह्या सगळ्यो येवजण्यो आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी सगळ्या पेक्षाय चड नेटान फुडें आसा. आमी पळयता की गोंयांतलें पर कॅपिटा इन्कम हे बाकी राज्याच्या पेक्षाय कितलेशेच फुडें आसा. त्याच बरोबर जाका आमी म्हणटा की क्वॉलिटी ऑफ लायफ ह्युमन इन डेव्हलपमेंट इंडेक्स हाज्या बाबतींतूय बी गोंय सदोदीत फुडें उरलेलें आसा. गोंयांतली लायफ एक्सपेक्टन्सी आजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडत आसा आनी ताकाच लागून गोंयांत आशिल्लें बऱ्यांतलें बरें हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें, एड्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें. हाज्या खातीर गोंय हें गोंयची तोखणाय पुराय भारतभर जाता.
आज आमी पळयता की गोंयांत आसलेल्यो शैक्षणीक संस्था विविध केंद्र सरकाराच्या सहाय्यान किंवा प्रायव्हेट सेक्टरांतल्या सहाय्यान आज गोंयांत विविध एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स ही हांगासर NIT पासून ते GIM पर्यंत अश्यो वेगवेगळ्यो संस्था नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आनी आयुष इन्स्टिट्यूट ह्या ल्हानशा गोंयांत अश्यो संस्था एस्टाब्लीश केल्ल्या कारणान गोंय हे एक आमी म्हणटात तशें एड्युकेशन हब जावपाक शकलें. सातत्यांत आमी गोंय ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी दिल्ल्या चळवळी खाली आत्मनिर्भर भारत हे मिशन स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून फुडें व्हरपाक शकले आनी ह्या स्वयंपूर्ण गोंयच्या चळवळीन समेस्त गोंयकार वांटेकारी जाले. सगळे स्वयंपूर्ण मित्र ग्रामपंचायती आनी गोंयांतली स्वयंपूर्ण चळवळ ही पुराय आमकां गोंयभर दिसून येता. गोंय स्वयंपूर्णतेच्या वाटेचेर एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, PC कल्चर, डेरी फार्मींग ह्या सगळ्या सॅक्टरांत आमकां फुडें वताना आसतना दिसता. आमी पळयता की स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग ह्या सॅक्टरांतूय बी गोंय जायत्यो येवजणेंत फुडें वयता आसतना आमकां दिसपाक जाता. हें सांगपा खातीरय म्हाका खूब खूब अभिमान जाता. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट हांव हें सगळें फुडें वता आसतना मुद्दामून आमी एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की आमी सातत्यांत ह्या गोंयचे आमी सगळे जाण फुडें व्हरपा खातीर आमी सगळे जाण कटिबद्ध आसा. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पंचप्रण जे उच्चारल्या त्या पंचप्रणांचो परत एकदा हांव उच्चार करता आनी समेस्त गोंयकारांनी हे पंचप्रण फॉलो करचे. जाका लागून आमी म्हणटा की भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक, गोंयाक विकसीत गोवा करपाक आमी सगळ्या जाणांनी सदोदीत तत्पर रावचे. म्हणून समेस्त गोंयकारांक हांव उलो मारता की विकसीत भारता बरोबर विकसीत गोंय करपाक सुद्दां आमी फुडें सरचे. आपली उदरगतीच्या बरोबर गोंयची उदरगत जावपाक शकतली. हांव गुलामी आनी परधार्जिण्या मानसिकतेच्या पयस करचे. सातत्यांत ह्या आमी गुलामी आनी परधार्जिणेच्या मानसिकतेन पयस वचपा खातीर सातत्यांत वेगवेगळी पावलां उचलीत आसता. आमच्या गिरेस्त दायजा बद्दल आमकां अभिमान बाळगप गरजेचो आसता. गोंयची गिरेस्त दायज आमी सातत्यांत लोकां मुखार दवरपाचो प्रयत्न केला आनी त्या दायजा बद्दलय आमकां मोठो अभिमान आसा. एकात्मतेची शक्ती आसा. गोंयकारपण हें सांबाळप हीच आमची एकात्मतेची खरी शक्त आसा आनी ताकाच लागून समेस्त गोंयकारांनी एकत्र येवन गोंयच्या उदरगतीच्या वाटेन फुडें दवरपाक पावलां मारची हें सगळ्या जाणांक हांव आवाहन करतां. आनी पांचवी आनी म्हत्वाची गजाल ही नागरिकाक आपल्या कर्तव्याचें भान दवरचें. समेस्त गोंयकारांनी आपल्या कर्तव्याचें जर भान दवरलें जाल्यारूच आमी पळयता की स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, हरीत गोंय हें जावपाक शकतलें. गोंय हें टुरिस्टीक स्टेट आसा आनी टुरिस्टीक स्टेट आसतना ती गोंय टुरिजम हांगासलें वाडोवपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी हें खूब मोठ्या प्रमाणांत काम करप हें चड गरजेचें आसा. आनी ताका लागून आमी जशें म्हणटा की प्रत्येक मनशान आपले कर्तव्याचें जर भान दवरलें आसत जाल्यार गोंय हें स्वच्छ, सुरक्षीत आनी हरीत उरतलें. ताका लागून पंचायती आसतल्यो, म्युनिसिपालिटी आसतल्यो किंवा हेर एक जाण स्वच्छ गोंय दवरपाक सदोदीत काम करीत आसा. पण हें कर्तव्य गोंयकारांचें आसा आनी गोंयांत येवपी सगळ्या टुरिस्टांचें आसा. हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की स्वच्छ गोंय दवरपा खातीर गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी काम करता तांकां सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें. आपलो कचरो घरांतलो रस्त्यार हाडून उडोवचो न्ही आनी हें जर आमी कर्तव्याचें पालन केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंय हें स्वच्छ आनी सुंदर उरूं शकता. गोंय सरकार मोठ्या प्रमाणांत स्वच्छतेचो वावर करपा खातीर आयदर ते सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतले, बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो, वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो किंवा आमी पळयता की हॅजार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो. म्हणून गोंयकारांच्या बरोबर हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या इंडस्ट्रीकूय हांव आव्हान करता की ह्या सगळ्या वेस्ट किंवा हॅजार्डस प्लांट किंवा STP किंवा ETP ह्या सगळ्यांचे खूब मोठ्या प्रमाणांत गोंयांत जें काम सुरवात आसा त्या खातीर घाण उदक न्हंयेन सोडचें न्ही, कचरो हाडून रस्त्यार उडोवचो न्ही आनी घाण आसली इंडस्ट्रींतली वेस्ट ही हॅजार्डस वेस्ट ह्याच सारकेल्या कंपनी कडेन दिवची. म्हणजे जेणे करून हें गोंय आमकां ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी स्वतंत्र करून आपल्या प्राणाची आहुती दिवन आमच्या कडेन सोंपयलें तें गोंय फुडल्या पिळये कडेन दिता आसतना तितकेंच स्वच्छ दवरचें, सुंदर दवरचें,
हरीत दवरचे आनी त्या फुडल्या पिळगे कडेन आमी दिवचे. गोंयांत येवपी नामनेचो ट्युरिस्ट हो सदोदीत गोंयची ब्युटी पळोवपा खातीर येता, गोंयचो समुद्र पळोवपा खातीर येता, गोंयचो निसर्ग पळोवपा खातीर येता आनी तोच पळोवपा खातीर आमकां तोच नितळ दवरप हें खूब खूब गरजेचें आसता. म्हणून हांव सगळ्या नागरिकांक परत एकदां आव्हान करता, आपल्या कर्तव्याचें पालन हें सातत्यात करचें आनी त्या कर्तव्याचें पालन जर करीत जाल्यारूच गोंय हें स्वच्छ सुंदर उरतलें. हांगासले बऱ्योचश्यो आमी टुरिजमाक अतिथी देवो भव ह्या मुखार आमी तांकां इनवायट करपाक शकतले. हांव हांगासर जमिल्ल्यांक परत एकदां गोंय मुक्ती दिनाच्यो हुनहुनीत परबी दिता. म्हणजे समेस्त हांगासर परेड फॉलो केल्ल्या सगळ्या पुलीस दलांतल्या, होमगार्ड दलांतल्या, गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स तशेंच वेगवेगळ्या हायस्कुलांनी वांटेकारी जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचे खूब सुंदर अशी परेडीच्या बद्दल तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. हाज्या उपरांत जावपी अवॉर्ड सेरेमनीक ज्यांकां ज्यांकां पदकां मेळ्ळ्या, मुख्यमंत्री पदक किंवा बाकीची सगळी पदक, त्याय सगळ्यांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां आनी परत समेस्त गोंयकारांक हांव गोंयच्या उदरगती खातीर आमी सगळ्यांनी वांटेकारी जावचें हें सगळ्या जाणांक उलो मारता. विकसीत भारत 2047 हाज्याच बरोबर विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर समेस्त गोंयचे नागरीक हे गोंयच्या सरकारा बरोबर आसतले हाचें हांव परत एकदां ग्वाही दितां आनी समेस्त सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आज म्हाज्या वतीन परत गोंयकारांच्या वतीन हांव नमन करतां आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. जय हिंद, जय भारत, जय गोवा. धन्यवाद. भौमानिस्त मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. मुख्यमंत्र्यांकडेन आता विनंती करता की तांणी घर खात्याचे पुरस्कार भेटोवचे. सुरवेक सागर एकोस्कर, DYSP सेक्युरिटी. सागर एकोस्कर पुलीस उपनिरीक्षक म्हूण गोंय पुलिसेंत रुजू जाले. 2005 वर्सा PI आनी 2022 वर्सा DYSP म्हूण बडती. तांणी तपास केल्ल्या जायत्या गुन्यांवांच्या प्रकरणात गुन्यांवकारांक ख्यास्त मेळ्ळ्या. कोविड लॉकडाऊन काळात तांणी प्रभावी काम केलां. तांणी दिल्ल्या उत्कृश्ट सेवे खातीर तांकां मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक भेटोवन भोवमानीत करतात. सागर एकोस्कर, DYSP सेक्युरिटी. राजेश कुमार, DYSP क्रायम ब्रांच. PSI म्हूण गोंय पुलिसेंत रुजू, उपरांत PI आनी DYSP पदार बडती. तांणी वेगवेगळ्या पुलीस स्थानकांचेर उत्कृश्ट काम केलां, गुन्यांवांचो तपास केला आनी गुन्यांवकारांक ख्यास्त जाल्या. तांकां 2004 वर्सा DGP सन्मान चिन्ह भेटोवन भोवमानीत केल्यात. तांणी दिल्ल्या उत्कृश्ट सेवे खातीर तांकां मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक भेटोवन भोवमानीत करतात. राजेश कुमार, DYSP क्रायम ब्रांच. उपरांत सुदीक्षा नायक, LPI महिला पुलीस निरीक्षक, एंटी ह्युमन ट्रॅफिकिंग युनिट आनी वुमन्स अँड चायल्ड प्रोटेक्शन युनिट. PSI म्हूण गोंय पुलिसेंत रुजू, 2013 वर्सा पुलीस निरीक्षक पदार बडती. गुन्यांव आडावपाक, बायलांची सुरक्षा आनी भुरग्यांच्या संरक्षणा खातीर तांणी वावर केला. गुळी वखदांचो दुरुपेग, भुरग्यां आड अत्याचार, बायलांच्या सुरक्षे खातीर तांणी जागृताय कार्यावळी आयोजीत केल्यात. तांणी दिल्ल्या उत्कृश्ट सेवे खातीर तांकां मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक भेटोवन भोवमानीत करतात. सुदीक्षा नायक, LPI महिला पुलीस. सुभाष मालवणकर, सहाय्यक पुलीस निरीक्षक, ASI. पुलीस कॉन्स्टेबल म्हूण गोंय पुलिसेंत रुजू जाल्ले, उपरांत हेड कॉन्स्टेबल आनी त्या उपरांत सहाय्यक पुलीस उपनिरीक्षक पदार बडती. गुन्यांवांच्या तपास कार्यात तांणी महत्वपूर्ण योगदान दिलां. तांकां 2020 वर्सा DGP सन्मान चिन्ह भेटोवन भोवमानीत केल्यात. तांच्या उत्कृश्ट योगदाना खातीर तांकां मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक भेटोवन भोवमानीत करतात. सुभाष मालवणकर, ASI. भालचंद्र सावंत, हेड कॉन्स्टेबल सेक्युरिटी. पुलीस कॉन्स्टेबल म्हूण गोंय पुलिसेंत रुजू, तांणी पर्वरी पुलीस स्थानक, एस्कॉर्ट सेल,
गोंय राखीव पुलीस दळांत उत्कृश्ट कामगिरी केल्या. 2005 वर्सा तांकां व्हीव्हीआयपी सेक्युरिटी ड्युटीत नियुक्त केल्ले. 2021 वर्सा हेड कॉन्स्टेबल म्हण बढती. ते मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची सुरक्षा व्यवस्था पळयतात. तांच्या उत्कृश्ट योगदाना खातीर तांकां मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक भेटोवन भोवमानीत करतात. भालचंद्र सावंत हेड कॉन्स्टेबल. मेल्विन डायस हेड कॉन्स्टेबल, सांगे पुलीस स्थानक. पुलीस कॉन्स्टेबल म्हण गोंय पुलिसेंत रुजू. तांणी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या पुलीस स्थानकार काम केलां. 2020 वर्सा तांकां हेड कॉन्स्टेबल पदार बढती. 2015 वर्सा तांकां डीजीपी सन्मान चिन्ह भेटोवन भोवमानीत केल्यात. उत्कृश्ट योगदाना खातीर मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक भेटोवन तांकां भोवमानीत करतात. मेल्विन डायस. अमरदीप चौधरी पुलीस कॉन्स्टेबल, मायणा कुडतरी पुलीस स्थानक. 2007 वर्सा गोंय पुलिसेंत रुजू. तांणी वेगवेगळ्या पुलीस स्थानकार सेवा दिल्या. कोकण रेल्वेत जाल्ल्या 4 कोटी रुपयांच्या भांगराच्या चोरी प्रकरणाच्या तपासात तांची महत्वपूर्ण भूमिका आसा. तांणी व्हीव्हीआयपी, व्हीआयपी, बंदोबस्त ड्युटी, इलेक्शन ड्युटी केल्या. 2021 वर्सा तांकां डीजीपी सन्मान चिन्ह भेटोवन भोवमानीत केल्यात. उत्कृश्ट कामगिरी खातीर मुख्यमंत्री पुलीस भांगरा पदक तांकां भेटयलें. फुडले पुरस्कार घर खात्याचे अग्निशमन दळाचे. निलेश फेर्नांडीस, स्टेशन ऑफिसर, पणजी. सब ऑफिसर म्हण अग्निशमन दळात रुजू. राज्यांतल्या जायत्या अग्निशमन आनी आपतकालीन घडणुका वेळार तांणी सक्रिय काम केलां. तांकां ह्या आदी 3 फावट कमेंडेटरी नोट्स भेटोवन भोवमानीत केल्यात. उत्कृश्ट वावरा खातीर गोवा मुख्यमंत्री अग्निशमन सेवा पदक भेटोवन तांकां भोवमानीत करतात. जंगा गोहर, लिडिंग फायर फायटर, पणजी. फायर फायटर म्हण दळांत 2000 वर्सा रुजू. वेगवेगळ्या स्थानकार काम करतना तांणी कठीण परिस्थिती बेस बरे तरेन हाताळल्या. उत्कृश्ट सेवे खातीर तांकां गोवा मुख्यमंत्री अग्निशमन सेवा पदक भेटोवन भोवमानीत करतात.